भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज खरेंच मातसो पयलो आयतार जावन आसा. आयची वचपां आमकां देवान मनशाक रचल्या उपरांत कितें सकड घडटा त्या विशयंत आमकां सांगता. आनी संवसारांत आयिल्लें पयलें पातक कशें जालें म्हणून आमकां सत्राय सांगता. मोगाचेनो, आयच्या दिसा हांव तुमच्या खातीर मागतलो. तुमकां देव सदांच भलायकेंत राखूं दी. तुमकां सदांच स्वताची वाट तो दाखोवं दी, कित्याक तो सत जावन आसा. आनी तुमच्या जिवितांत तुमी आशेवचे सकट तुमकां फावो करून दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. पिडेस्तां खातीर विशेश तरान आयच्या दिसा आमी मागता आसतना कॅन्सराच्या पिडेंत वळख जाल्ल्यांक, डायलिसीस आशिल्ल्यांक आनी नाना तरांच्या पिडेक वळख जाल्ल्यांक, मरणाच्या हांतुळणार आसलेल्यांक सुमेस्तां खातीर आमी विशेष तरान ह्या मागण्या विधेंत मागता म्हणलो तुमकां परवसो दिता. मोगाचेनो, कशें हांवें सांगलें, आयचें पयलें वचप उत्पत्ती ग्रंथांत काडलां. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 17. देवान आदामाक रचलें आनी रचल्या उपरांत ताका एक आज्ञा दिली. ती आज्ञा जावन आसा जेनेसीस चॅप्टर 2:17 अशें बरयलां. बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. मोगाचेनो, आमी समेस्त जाणां सकड आमी बरें आशेतना आमकां वायटाक वडचें तें संगती जायत्यो आसात. हें सकड जाता आसतना सरोप चतुर म्हूण सांगतात.
तो येता त्या भूमी वैकुंठाक आनी येवन तो आदां सरशी वचनासतना तो सीदा वयता येवे सरशी आनी येवे सरशी येवन तो सवाल करता. वय मोगाचे न्हू, आयच्या वचपांत ते सवाल कितें म्हणून तुमी आयकला. वय केदाळा तो सवाल करता, ताका जाप दिवन येव म्हणटा. आमी सकट रुखाचे फळ खावयेत, पूण हांगासर मोदेगात आसल्या त्या एका रुखाचें फळ मात्र खावंक आमकां आडवरला. ते आपणूक की नजो म्हणून ती सांगता. वय मोगाचे न्हू, देवान आज्ञा दिता आसतना येव थंयसर नातली, तिचे रचन समेत जावं नातले. आदावन तिका सांगला, देवान कितें सकड आज्ञा दिल्यात ते विस्तारून तिका सांगला आनी ती समजता. पूण सैतान तिका नाडूंक येता आसतना तो कशें येता म्हणून पळया. तो येता अर्दें सत अर्दें फोट म्हणूंक येता. तें वाचल्यार आमकां समजतलें. तो कितें म्हणटात, तुमी जर हें फळ कशा जाल्यार तुमी मरची नात. हें जावन आसा फोट. तुमचे दोळे उक्ते जातले. हें जावन आसा सत. देवा सारकी तुमी जातल्यात. हें फोट जावन आसा. आनी बरें वायट तुमी समजतल्यात. हें सत जावन आसा. वय मोगाचे न्हू, कशें देवसार सर्पाच्या रुपार येवन ताका नाडटा पळया. अर्दें सत अर्दें फोट हाडन तिचे मुखार तो येता. वय आनी ती फटवून पडटा. आनी ती सैतानान सांगिल्लें, ह्या सर्पान सांगिल्लें पात येवन पयलें पातक ती करता आनी पातकाक आदावकी वडता. वय मोगाचे न्हू, आमकांय सदांनीत देवसार अशेंच करन आमच्या मोदेगात येता. हाडन ताळणी अर्दें सत तो मुखार दवरता, अर्दे फोट तो मुखार दवरता. तवळ आमी ताणें सांगिल्लें सकट सत म्हणून चिंतून पातकांत आमी पडटा. कितले पडी तो आमकां समजयता. सगळो संवसार पातकांत बुडला. सगळे अशें वायट करतात, अश्लीलपण सगळीं करतात. तूं काय तांचे जावन पयस न्ही. तुंय कर. तुवें केल्यार तुका मस्त संतोष मेळटलो. थोडीं सतां थोडीं फोट. कित्याक म्हळ्यार पातक खेळ्ळ्या वेळार संतोष आसो जाल्यार पातक केल्ल्या उपरांत मनीस भियेता आनी त्या भिवकरें जीवन तो जियेता. वय मोगाचे न्हू, पातक केल्लो मनीस सदांच भियेता. कित्याक ताका देवाची भिरांत आसा. कित्याक पातक आमकां सदांच वायटाक ओडता. पातक जाल्ल्या उपरांत आमी मस्त चिंचा आसा. आमच्या मोतींत नाना तरांचे चिंतपां येतात. हे हांवें सांगिल्ली फोट, हे हांवें केल्लें वायट 4 लोकांनी आयकोत जाल्यार म्हाका कितें जायत म्हणली ती भिरांत आमच्या काळजांनी आसता. त्या देखून सैतान केदाळा नाडूंक येता. अर्दें सत अर्दें फोट हाडनेतना आमी धैर्यान मुखार ताका सरास. ताका आमचे जावन धांवडाय जाय. वय हांव जाणा तूं कितें सांगताय तें अर्दें सत अर्दें फोट, पूण हांव तुज्या बोलावण्याक वळख दिना. तूं म्हजे जावन चल म्हणून केदाळा आमी ताका धांवडयता. तो खंडीत जावन धांवतलो. ताका धांवडेचे जाल्यार आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी ताका धांवडयत. सोम्या जेजूच्या नांवान
पवित्र कुर्साच्या नावान ताका सदांनीत आमी आमच्या जिवनात धांवडेत. ताणे मारची फोट आमी समजत जाल्ल्या वरवीं त्या देखून आमी ताका सदांनीत आमच्या जिवनात पयस दवरियेस मोगाचें. तशेंच जालें आयच्या वांचेलांत. जेजू गेलो आनी वचून ताणें उपास केलो. उपास केल्ल्या उपरांत 40 दीस आनी 40 राती उपरांत ताका भूक लागल्या वेळार सैतान पयलें ताका नाडटा भुके खातीर. वय मोगाचेनो, आमच्या जिवनांत सदांनीत भुके खातीर देवसार आमकां नाडटा. भुके खातीर मनीस कितें सक्कड करूंक आशेता पळया. कुडीच्या वडण्या खातीर, कुडीच्या गरजे खातीर वायट करूंक तयार रावता, सोरपणां करता, दुसऱ्यांक दोखो दिता, वेव्हारांत चडवणे करता आनी चड पयशे करूंक आनी पयश्या वरवीं खाण जेवण जेवन दोशी जावंक मनीस आशेता मोगाचें. हे देवसार सदांच आमकां भुके खातीर नाडटा. आनी जेजून कशें त्या भुकेच्या वयर जैत वेलें, सैतानाचे उतर आयकनासतना पवित्र वांजलांत कितें बरोवन आसा तें ताणें स्पश्ट रुपान सांगल्या वरवीं सैतान ताका दुसऱ्या पटी नाडटा. ह्या पटी तो नाडटा सर्वेस्पर देवाची परीक्षा करच्या खातीर. वय मोगाचेनो, आमच्या जिणयेंत आमी देवाची परीक्षा सदांनीत करता न्ही. एक पटी आमच्या जिवनांत थोडे कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कितले फावटी सांगता, देवान म्हाका कित्याक केलें, म्हज्या जिवनांत इतले कश्ट कित्याक, देव खंयसर आसा, देव बरो जाल्यार अशें कित्याक जाता, म्हाका हली पिडा कित्याक, म्हणून आमी कितले फावटी पुरपुरता. वय मोगाचेनो, देवाची परीक्षा सदांनीत आमी करता आसतना आमी देवाची परीक्षा करचें सोडी जाय. आनी तिसरें जावन आसा संवसाराची आशा. मनीस लेका व्हरतो संवसाराची आशा करता. क्रेस्तकाये खातीर, वैभवा खातीर, धन दिरव्या खातीर, पयशे जोडच्या खातीर, व्हडली नांवां जोडच्या खातीर खंडीत जावन तो पेसाडता. अशें म्हळ्यार अर्थ कितें? संवसाराची आशा करचो मनीस देवाचेर निर्भर जावन रावना, ताच्या बदलेक आपणाचेरच तो स्वयं स्वावलंबी जावन जियोंक आशेता. आनी आपुणूच देव म्हणून तो समजता. हंकारान आनी गर्वान तो भरता. ह्या देखून ह्या संवसाराच्या आशेचे आमी खालतें जायच. कितें गरजेचें आसा तें आमी जोडल्या उपरांत आमच्या जिवनांत तो संतोष आसा जाय. तर मोगाचेनो, ह्या प्राचीत काळार आमी आमच्या पोटाचे कितें सकट भूक आसा तें कंट्रोल करूंक आसा, फास्टिंग करूंक आसा, तवळतवळ उपास करून दंडवणी दिवन बरें आमी जोडूंक आसा. आमच्या तोंडांत आसचीं उतरां ती पुरपुरचें सकट सोडूंक आसा. गाळी शिराप आमकां सोडूंक आसा. ताच्या बदलेक देवाचें उतर आमच्या होंटांनी सदांच आसा जाय. तशेंच संवसाराचो वैभव, संवसाराचे धन दौलतीचे वयर आशे न्ही. भागार देवान कितें सकट म्हाका दिलां तातूंत संतोष पावोन दान धर्म कर हांवें जिये जाय म्हणून आयची शुभ वार्ता आमकां समेस्तांक आपयता. देखून आमी कालती जावया. देवान आमकां दिल्ली शिकोवण आपणावन मुखार सरया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. विशेष मांडवळ होली रोसरी चर्च आलांगार या सुवातेर
सकाळी 9 वरांतावन 1 वरांपर्यंत. तरणाट्या खातीर विशेष मांडवळ सेक्रेट हार्ट चर्च वर्काडी हांगासर संजेर 4 वरांतावन 8 वरांपर्यंत. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कष्टांनी नश्टान सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टान सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. प्रेज लॉर्ड. उठपी तावन एकलो भाव आपली टेस्टामनी दिवंक येता. तो गाडयेर वता आसतना ताचे कार एक्सिडेंट जाल्ले. गाडयेचे सगळे मुखले मिरा सगळे पिटो जावन गेल्ले आनी ताका कितेंच एक घाय समय जावन नासलो. आनी तो सकाळीचे मागणे सदां न्हीद पळोवन वता आसलो आनी गाडयेर वेताना ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून वता आसतालो. येदे वर्डा छाप केल्या धन्य देवाक तो काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, हुगलाब तुका सुमिया जेजू. लॉर्ड एकली बहीण आपले टेस्टामनी दिवंक येता. तिका मस्त बॅक पेन आसले. कितले वाकात केला रे ते रावानातले. कितल्या हॉस्पिटल दाखयला रे ते कितेंच केला रे ते पाटेचे दूख तिका रावानातले. एका दिसा तिणें डिवामसी पांगडा पिटिशन घाल्ले. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून नासली. आपल्या पाटीचे दूख ना पयस जावन दी म्हूण मागून नासली. आतां तिचे बॅक पेन ना पयस जाला. येदे वर्डा छाप केल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगळा तुका सुमिया जेजू. आता आमी कीर्तन 20 आणि 3 उसारया. ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता.
शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता, म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून ओतता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची टेस्टामनी दिवंक येता. तिचे पुताक फाटल्या 3 वर्सां तावन काम नासतना आसलो. सबार कडेन ताणें कामाक ट्राय केलें, खंय गेल्यार ताका काम फावो जावन नासलें. ताणें इंटरव्यू तो दिसान दीस म्हणल्यार बरें दिवन आसतालो, कितें सुद्दां ताका खंय कामाक तावन ताका रेस्पॉन्स मेळनासलें. एका दिसा ताणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करनासलो आनी दनपराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसलो की आपणाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावन दी म्हूण मागून आसलो. आतां ताका एक बरें काम फावो जाला. येदे वडा शाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पतीची टेस्टामनी दिवंक येता. तिच्या पतीक हाय गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम असले, तशेंच जावन आनी तिच्या पतीक मस्त पोटान दूख स्टार्ट जाता आसले. कितल्या वखद केल्यार ते उणें जायनातले. एका दिसा ती डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. ताच्या की पयलें ती खंयच्या हॉस्पिटलाक गेल्यार दाक्तर वखद बरोवन दिता आसलो, अगर तेच ताका बरेंपण फावो जावनातलें. मागीर तिणें एका दिसा डिवामसीच्या 3 वरांच्या आराधना वेळा आपल्या पतीक सांगाता बसून घेवन आराधनांत वांटेली घेतले. आता तिच्या पतीचे इल्ले दिसांनीच पोटाची दूख नापैस जाली आनी गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम मस्त उणें जाला. येदे वडा शाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमी क्रिसमसो काळ सुरू केला. तुजी दयाळ दिश्ट आमा समेस्तांचेर घाल. हो काळ आमकां पवित्रपणाक आपयता देखून आमचे पातकी सैम पयस कर. नव्या जिणेक परतोवची कृपा आमकां दयेन तूं लाबोवन दी. सर्व आमच्या पिडेस्तांक तूं राख, तांकां आदार दी, तांकां तूं सांगात दी, तांची पिडा तूं गुण कर. आमच्या युवकांक तशेंच आमच्या भुरग्यांक बरी समजोणी, बरी वाट तांकां तूं दाखय. आमच्या काजरी जोड्या मदें सोड दोड आपसी मोग मायपास तांचे थंय वाडय. तशेंच आमच्या प्रायवंतांक तूं आदार दी, सांगात दी, तांकां सवस्काय दी. तांच्या कश्टांनी तूं पाव. हें सकड आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच आज फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर विशेष रितीर जावन आसा होली रोझरी चर्च आलांगार ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 1 वरां पर्यंत. जण एकल्या भाव भयण्याक एक वत्तायेचें आपणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्याच दिसा वेळ संजेर 4 वरां थावन ICYM मांडून हाडटा. एक सांज सोम्या सांगाता. हे आसतले सेक्रेट हार्ट चर्च वरकाडी ह्या सुवातेर. जण एकल्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक विशेष आपणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच 23 आनी 24 फेब्रुवारी 2 दीस रितीर आसतले होली रोझरी चर्च आलांगार. वेळ जावन आसा संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आ लेडी ऑफ एझाम्शन कॅथिड्रल काजुबा कारवार हांगासर 2 दिसाचे रितीर आसतले 28 फेब्रुवारी आनी 1 मार्च. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन संजेर 4:30 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 2 आनी 3 तारखेर
2 दीस सेंट अँथनीज चर्च तेर्नामक्की कारवार ह्या सुवातेर वेळ जावन आसा. दोन्ही दिसाची रितीरेची सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 2 तारखेर सेंट अँथनीज चर्च तेर्नामक्की विशेष मागणे तरणाट्या खातीर आसतले. वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सर तरणाट्यानो त्या दिसा 2 मार्च सांजेर तावन 8 वरां पर्यंत सेंट अँथनीज चर्च तेर्नामक्की कारवार ह्या सुवातेर सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच मार्चच्या 13, 14 आनी 15 तारखेर विशेष 3 दिसाचे मेगा बायबल कन्व्हेन्शन आसतले. हे आसतले चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सांजेर 4:30 वरां तावन राती 10 वरां पर्यंत. जण एकली भावभणी ह्या व्हडा संख्यान बॉम्बेंत आशिल्ली भावभणी आनी लागशिल्ल्या सुवातेर रावतली जण एकल्यांक ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. फादर जोसेफ एडाटू, फादर मॅथ्यू इलुवेंगल तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी इतर याजक हजार आसतले. जण एकली ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणेच एक विशेष होली लँड टूर आमी आसा केला. एप्रिलाच्या 10 तारखे तावन एप्रिलाच्या 20 आनी 1 तारखे मुसर. कोणायकी ह्या टुरान भाग घेवंक आसा जाल्यार कंट्रीज ह्या टुरान कवर करतले हांव इस्रायल, जॉर्डन आनी इजिप्त. कोणायकी ह्या टुरान भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॲप करा 9082662636 9082662636. ह्या सर मांडोवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक कशें येता. पयली टेस्टमनी जावन तो साबार वर्सां तावन इस्रायल वसाचें म्हणून घेवन तो ट्राय करनासलो. साबार अडकळ्यो जावन आसतलो कितें की ताचें काम जायनासलें. तद्वा ताणें एका दिसा डिवायन मर्सी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसलो की आपल्या वेगी इस्रायल वचून पावून आपल्या कुटुंबाची जिवीत बांदून हाडूंक एक आदार फावो जावन दी म्हूण तो मागून आसलो. आतां तो इस्रायल वचून पावला. तशें ताची दुसरी टेस्टमनी जावन तो एक सैरीक सोदून आसलो. खंय सोदल्यार ताका एक बऱ्या जिणेस सांगता ताका फावो जावन येतलें. ताणें परत तो डिवायन मर्सी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करनासलो. आतां ताका एक बऱ्यांतले बरें एक सैरीक फावो जाला. तशें ताच्या डिसेंबरान तो काजारी जाला. येदे वर्डा शॉप केल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगडाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेट तावन आपली टेस्टमनी दिवंक कशें येता. ती कुवेट काम करनासली. थंय तिका तिच्या मॅडम मस्त कश्ट येताली. तिका जेवण समेत दिनातली आनी न्हिदूंक टायम समेत करून दिनातली. एका दिसा तिणें डिवायन मर्सी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी ती मागून आसली की आपल्या मॅडमीचें मन बदलावण जावन सगळ्यांक बऱ्या तरान पळोवंक आनी एक जेवण दिवंक ती मागून आसली. आनी इल्ल्या दिसांनीच तिचे मॅडमीचें मन बदलावण जालें आनी दीस वेता वेता तिंका बऱ्या रितीन पळोवंक स्टार्ट केलें आनी न्हिदूंक टायमी आनी जेवणी तिणें फावो केलें. येदे वर्डा शॉप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगडाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक कशें येता. तिचे दुवेक साबार तेंपान मस्त कानाचे दूख असले. कितले वखद केलेले रावनातले. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी वांगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेकी रिपीट करूंक सांगताली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळा आपल्या दुवेच्या कानाक हात दवरून कंटिन्युअसली देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. विदीन 2 hours भितरच तिचे दुवेचे कानाचे दूख ना पयस जालें. येदे वर्डा शॉप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगडाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक कशें येता. तेका साबार तेंपान ताळाचे दूख असले. कितले वखद केलेले ते रावनातले. तद्वा ताणें डिवायन मर्सी वांगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना टायमा भक्तीपूर्ण देवा लागीं मागून आसलो. आनी सकाळीचे आनी दनपाराचे आनी सकाळीचे रायस वेदीचे मागणे की तो सदांनीच पळोवन आसलो. 2 दिसां भितरच तशें ताळाचे दूख ना पयस जालें. येदे वर्डा शॉप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगडाप तुका सुमिया जेजू.